व्हेरी गुड. सगळ्यांक खबर आसा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, पण आमच्या गांवा भोंवतली गांवात शेजाऱ्याक जे आसा पण तांकां खबर ना. ते म्हणटा अजूनही आमची बीजेपीच, अजूनही आमची काँग्रेसूच. कित्याक? ही माय भूंय तेंची न्हू, हे शेजार पाजार तेंचे न्हू. तर सांगपाचें म्हटल्यार एकूच, पंचायत लेवलार आमचें करप्शन जाता. हांव सगळ्याच पंचाक सरपंचाक धरिना, थोडकेशे आसा बरेशे जे आमकांय सपोर्ट करता, हांगाय आसतले तुमच्या मदेगात, सगळ्यांकूच धरिना. हादोनान एक अशीच पंचायत आसा जी सारकी करप्शन लेवलाक पावलेली आसा, वर्स्ट. म्हणून आमी एकूच आरटीआय घातलेली, जस्ट आरटीआय घातली. 5 दिसा भितर डेप्युटी सरपंच आमच्या घरा बॅगा घेऊन. हो भंय तेंका पडलो, पण म्हाका आतां जाली 30 वर्सां आणि पंचायतीक जाली 28 वर्सां. हे करप्शन जाल्ले आहा, तितून एक सरपंच किंवा डेप्युटी सरपंच एकूच पद सांबाळटा. गेली 28 वर्सां करप्शन केल्लेले आसा, 28 वर्सां. पूण आवाज काडटलो सदांच ताका दबयतालो. आमी चिंतले एका खंय तरी अद्दल, खूब कडेन आमी आमच्या कडल्यान तो येनालो. थोड्याशा दिसांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स मेळ्ळी आमकां, कॉन्टॅक्ट जाले आमचे तेंचे कडेन. बाब रोहन कलंगूटकर हांगा आसतलो, तेंच्या कडेन कॉन्टॅक्ट जालो. तर तेंच्यांनी आमकां दाखयलें की कशें कितें करूंक जाय पळय तें करून आमी आरटीआय मारली. आरटीआय मारून जातकच येयले आमच्या घरा कडेन, बाबा ती बॅगा घेयात आणि फाटीं सरात. आमी फाटीं सरले ना. कित्याक? आमी पळयलो लोकांचो एकवट पळयलो, तसो आमकां लोकांनी एकवटूय दाखयलो. आमी आहा तुमच्या कडेन सरा फुडें. पंचायतीची आरटीआय आमकां मेळ्ळी. ते आरटीआय उपकार केदो व्हडलो बोवाळ जालो तुमकां सबंद जगभर लोकांक खबर आसा कितें जालें पळय तें. विनाकारण एकटो मनीस आमच्या कडेन नासलो, ताका सुद्दां तेंच्यांनी उखललो आणि भितर उडयलो. अरे असले आमी घालीत रावतले, तुमी आमकां कितले फावटी घाला. सुटके झुजारी आयज हो 60 वर्सां आमी पळयता मुक्त दिन, तो आमच्या आजे पणज्यांनी कोणी तरी केल्लो. आणि हे आतांचे करप्शन फक्त तुम्ही आपली बोलसा सांबाळपाक, गोंया आणि गोंया राखोवंक न्हू. गोंय ही माय भूंय राखपाक काय करिना. केला कोणी? सांगपाचें इतलेंच, येणाऱ्या विधानसभेन आम्ही आमचे मेंबर्स फुडें हाडल्या. प्रत्येक गावात तुम्ही तुमचो निरोप पाठयात, एका सांगात. आणि हे जे आमचे मेंबर निवडून हाडल्या तांकां तुम्ही निवडून हाडा. ही असेंब्ली आमी आमची करूया आणि हे जे 40 जालां तांकां घरा धाडया. तुम्ही सगळेजण हांगा येवन हो व्हडलो आमकां सहकार दिला. असोच तुम्ही आमच्या बरोबर रावताल्यात. आणि आमकां जे कोण आसा तांकां सगळ्या जाणांक असेंब्लीन जे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा पळय तितून प्रत्येक जण आमच्या धाडून फुडें निवडून हाडून आमकां सहकार करतले अशी आशा बाळगिता आणि म्हाजी तुमच्या सोबयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब सावळो पार्सेकर. तर हेच्या फाटल्यान तुमच्या मुखार आपली 2 उतरां सांगूंक येता बाब रोहन दावडे, आमचो पर्वरीचो कोऑर्डिनेटर. एकदा जोरान ताळयो जावनी रोहन दावडेक लागून. फर्स्ट हांव स्टेजीर चडला, सो मातसो हाल्लोला. सगळ्यांक आयज आमच्या गोवा मुक्ती दिनची 60वी हुनूनीत परवरी. उजो आयज सांगचे म्हटल्यार परवरी तुमकां खबर आसतले, गांवटे न्हू सांगता राव. एक म्हयनोभर पयलीं एक व्हडलो स्विमींग पूल बांदतालो.
सो खूप तेंप जालें काम बंद आसलें. सो आतां ते 1 म्हयनो भर पयलीं ते काम स्टार्ट जालें परते. सो म्हाका ते कळना आसलें कित्याक स्टार्ट जालें पळय ते. सो हो मातसो बेबो आहा पळय तो मातसो स्टायलिश तो कोणान बीन हे उडक्यो मारिना ताणें डायरेक्ट स्विमींग पुलान उडकी मारली. ज्या मनशान एका आमच्या सीएमाचो बारसो गेल्लो पळय आनी ताका नांव पप्पू धरलें, आयज तेजो हात धरून तो फुडें सरला. सो आमच्या पर्वरीन सांगचें म्हटल्यार आयज गोंयकारांक आमचे कांयच उरलेलें ना. सगळे जागे ह्या बिल्डरांनी हे आमचे भायले येवन सगळे जागे, आमची झाडां, आमची शेतां सगळीं कॉपर करीत आहा. सो तुम्ही पळोवंक शकता आतां मातसो व्हिडिओ प्ले कर. आमचे झाडां पळय कशी कापता पळय पर्वरीन ती तुम्ही पळोवंक शकता. लेटर येयला तेंच्यांनी कोर्टांतून लेटर. झाडां कटिंगात ट्री कटिंग पया ही एक्चुअली ग्रीन बेल्ट आमचे CRZ बीन सगळे कवर करीत आहा. सो आमच्या गोंयकारांक कितें उरला आनी ओके कट. सेकंड आमचे स्किमी. सो स्किमी अंडर आमचे कशे बायलांक फुटयता ते आयकया. हांव एकोशे चोडन वाड्यार रावता. आमकां येयलो हितून स्कीम येतली गव्हर्मेंटान केल्ली पंचायतीन. आमी वचोन ती भरलेली फॉर्मां. थंय तेंच्यांनी आमकां सांगलें की ही फॉर्मां हेका हाव जाय लागून आमी ती भरली फॉर्मां. तेंच्यांनी आमकां कांयच सांगूंक ना. खाली हे तुमकां ट्रेनींग बीन आसतली 15 दिसाची. ती ट्रेनींग अटेंड करा आनी अटेंड केले उपरांत तुमी ती काम केले उपरांत तुमी ते खंय करूं शकता. म्हणून कोणा कडेन कामाक वचोंकूय शकता आनी तुमी ओन करूंकूय शकता. आनी अटेंड केले उपरांत तुमकां 18,000 मेळटले म्हणून सांगलें तेंच्यांनी. पूण तेंच्यांनी घालतना आमकां 6,000 घातले आमकां ट्रान्सफर केले. पूण आतां आमकां हे लेटर येयला तेंच्यांनी कोर्टांतून लेटर काडला की हे तुमी पयशे रिटर्न करपाचे म्हणून. हे रिटर्न आमी कशें करपाचे? आमचे कडेन एक पयसो ना आतां लॉकडावनान या आनी हेंच्यांनी दिल्ले ते पयशे आतां रिटर्न मागता. आतां हेका जबाबदारी कोण? आमी कांय दिवंक शकना. हे म्हाकाच एकटे घेवना, पूण सगळ्यांक येयला. हे कोणे अटेंड केल्ले पळय तितल्यांकूय येयला. आमच्या वाड्यार खूब जाणांक येयला. अशें हे आमच्या लोकांक फटयता. कितें म्हणून सांगिल्लें पयलींच पॅन्डेमीक लागून आमचो लोक रडत आहा आनी हेंकां हे चोर आहा पळय 40 चोर हे रडयता. आम्ही डोर टू डोर करता आसतना बेजीक नीड आमचे कितें उदक. सो उदक म्हणटा ते कशें मेळपाक जाय आमकां? हेंच्या पांया कडेन लोळोन मागोवंक जाय आमी उदक. सो पळया असो गोंयकार आमी रवळे शिकोवन आमी आयज डोर टू डोर करता आसतना मये सायडी पर्वरीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो आमकां कळोन येयलें की हांगासर आंटीक आतां 5-6 वर्सां जालीं म्हणटा ते उदक नळाचें उदक येना. 8 वर्सां जालीं उदक येना हांकां. आनी तरी आसतना ती बिलां भरता. तिंकां ही आतां टँक दाखयता ही तेंची आतां टँक ते हाडून उदक टँकरान भरता आनी ही बिलां फारीक करता. सो हेचे पयशे कोण दितलो? PWDन मातशें हेजें चॅक करचें. हें आमी फाल्यां लेटर घालतले PWDन सोमार दीस. सो PWDन येवन मातशें तें पायप कितें जाला पळय चॉकअप जाला आतां उदक कित्याक येना तें मातशें पळोवचें पडटलें. आनी ही जर तुमी उदक जर दिना लोकांक जाल्यार ही बिलाय धाडूंक जायना तुमी. आंटी तुमकां सांगतली कितें तांकां त्रास जाता पळय ते.
उदकाचे पयले मागीर आमकां कांय ना सांगून ना तुका न्ही 8 वर्सां तुम्ही हय त्रास काडटा. आतां त्रास काडटा उदकाचे टांक्यो आतां फाटल्यान आहा 2 टांक्यो ही तिसरी आनी मागीर ती बॅरल तुम्ही आहा कंप्लेन केल्ली कंप्लेन कितें वचोन करतालो रे तो म्हाजो तिकडे नासलो म्हणून तो करतालो आता कोण ना आतां कोण कंप्लेन कंप्लेन कोण करता सो ती आता एकलीच सफर करता सो PWD त्याची त्रास कितें जाता म्हणजे तांकां सपोर्ट करचो हे आमी फाल्यां आमी लेटर सोमार दिसा आमी लेटर दिता सो मातशें तांकां हेल्प करचें. आतां थिंगा तें उस्तें लावन दवरलां थिंगा सो ते म्हाका म्हणना सो हे आमी लेटर घातले आनी 15 दिसांनी ह्या आंटीक उदक मेवळें. सो हेका म्हणटा पावर, आरजीचो पावर. हे आरजीक भियाता ते हेका लागून. सो हेचेर एक सांगूंक सोदता कितें आंटीक आमच्या एक फोन येयलो PWD इंजिनियराचो आनी तो सांगूंक लागलो कितें आंटी तुमी लेटर थंयसर पणजे कित्याक ऑफिसान केले आमकां कित्याक करूं ना परवरी. सो परवरी 8 वर्सां लेटर करून करून आंटी थकलेली. सो आमी ते लेटर पणजे केले मेन हेड ऑफिसान आनी ते लेटर मागीर तांकां परवरी पावले. सो तांकां भंय आहलो कितें हे आतां आमदाराचो बीन कितें करता आमदार आपल्या पांया कडेन येवंक जाय म्हणून तिणें तो इंजिनियर ताका कितें सांगलें आंटीक सो तूं पंचाक घे आनी लेटर कर परत. सो लेटर परत आनी कित्याक करूंक जाय मेन ऑफिसांच्यान येयलें जायना. सो हे फक्त एक काम आहा फक्त हेंच्या पांया कडेन लोळपाक लागून. सो आनी आतां म्हाका उतराय चड येयना. सो आमच्या मनोज भावाकूय हांव थँक्स म्हणूंक सोदता कित्याक आयज हेज्या व्हडल्या मंचाचेर म्हाका 1-2 उतरां उलोवपाक ते दिले म्हणून. थँक्यू. उजो हो जावन आशिल्लो बाब रोहन दावडे. आता तुमच्या मुखार फुडलो स्पीकर येता जो आमचो शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीचो कोऑर्डिनेटर जेचे नाव जावन आसा गौरेश अगरवाडेकर. जोरान आवाज जावन गौरेश अगरवाडेकराक लागून. सगळ्या गोंयकारांक आयज आमच्या गोवा मुक्ती दिनाचो मना काळजांतल्यान हुनहुनीत परतभयो. तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसतले आमचे शिवोले हे इतले फामाद आसा की नांव हेचे ह्या दिसांनी चडूच गजगजता. तर हेचे मेन कारण म्हणजे आमचे शिवोलचे रस्ते सारखे आहा काय ना. हे रस्ते जाले 4.5 वर्सां आता आमचे शिवोलचे आमचे विलेजर्स जावं आमचे सगळे शिवोलचे गांव भाव तशेंच बाकीचे आख्खी इंडियन फामाद आहा म्हटल्यार जाता. कित्याक ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत भरपूर येता आनी हे रस्ते पासून सारके करपाक आमचो जो रुलिंग MLA आहा विनोद पाळयेकर हो इतलो इनकॅपेबल आहा की ह्या दिसांनी तो कोणाक दिश्टी पासून पडना. तर शिवोलकारांनी तेचो जागो तेका दाखोवपाचे निश्चित केल्लेले आसा. तशेंच आमचो एक्स MLA दयानंद मांद्रेकर तुमकां खबर आसतले 20 वर्सांचे राजकारण आमच्या MLAन शिवोलेन केला. एव्हरी टाइम फक्त आश्वासना. फक्त एक इंटरव्यू घेऊन उलयता तो की जॉब काढले आणि वर्साक सगळे जितल्या जाणांक पळय जॉब दिल्या तेणी त्याचो हिशोब करून दाखयता. म्हाका सांगा ज्या मनशांक तेणी पळय जॉब दिला आणि त्याचो हिशोब करून अख्ख्या गांवार अख्ख्या आमच्या गोंयांत पळय तो गजगजयता ते बाकीच्या वोटर्सांक दितलो, त्यांचे घर चलयतलो, त्यांचे फॅमिली चलयतलो जाल्यार सांगचे हेचे उत्तर दिवचे तेणी. तशेंच तेका फक्त दिसता की फुडलो आपुणूच म्हणून. मात लक्षांत दवर लास्ट टाइम तुका शिवोलकारांनी जागो तुजो दाखयल्लो आहा आणि येता त्या टायमारूय तुजो जो सुमाचो वळ जोडलो आहा पळय
तो काढपाक आमचे शिवोलकार, आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुका रावल्ले आसा आणि तुजो हो पराजय निश्चित आहा. तुका जरी दिसता तू सांगताय की 100% आमकां गॅरंटी म्हणून आहा, तुझ्या टक्क्यांचेर आमचे डबल गॅरंटी आमी तुमकां दिता आणि तुमकां सांगता की आमचे शिवोले जे शीट आहा पळय रेव्होल्युशनरी गोवन्सचे, हे शिवोलचो उद्धार करपाक लागून 100% आमी हाडून दाखयतले. तशेंच ह्या 20 वर्साच्या राजकारणान तुवें आमच्या शिवोलेन डेव्हलपमेंट कितें केला पळय ते आमकां दाखोवन दिवचे आणि त्या डेव्हलपमेंटाचो आमकां शिवोलकारांक फायदो कितें जाला ते आमकां सांगचे. तूं जरी तुका दिसता जर म्हाजे कडेन म्हाजें नांव घेवन सांगपाक हेचे आन्सर दिवपाक कमीपण दिसता जाल्यार आमच्या कोर टिमीच्या खंयच्याय मेंबराचें नांव घेव, ते बसपाक रेडी आसतले तुज्या वांगडा. तशेंच ह्या 20 वर्साच्या राजकारणान तुम्ही पळयला आसतले आमचे शिवोलचे कशी नाशाडी जाल्लेली आसा. 20च्या फाटल्यान 5 पालेकराची म्हणजे 25 वर्सां जाली. फाटले सोडूनच दिवया, कित्याक दोनूय पार्ट्यो सद्या चालू आहा फाटी फुडें. तो आमचो विनोद पालेकर तो डेव्हलपमेंट करपाक लागून दुसरे पार्टीन गेला. मात कसले डेव्हलपमेंट करता तेका अजून कोणाक खबर ना. आता उडक्यो मारपाचें प्लॅनिंग चालू आहा. आता तिसरे पार्टीन वचपाचो एक टाइम प्लॅनिंग आसतलो तेचो. तर ह्या मांद्रेकरांक 20 वर्साच्या राजकारणान तुम्ही सांगचे की डेव्हलपमेंट कितें केला ते. आमचे जे शिवोलचे मार्केट 60 वर्सां जाली, कितले सरकार येयले कितले सरकार गेले, मात अजूनय आमचे मार्केट आहा पळय तेका मार्केट म्हणून नांव ना. कित्याक ती एक फिशरी शेड जितून बोटी बिटी दवरता पळय तसली. करोडांनी रुपया मोडून तुम्ही आमच्या ब्रिजाच्या सायडीक जर कन्स्ट्रक्शन दर्यान करूंक शकता जाल्यार तुम्ही एक फिश मार्केट दर्यान कित्याक बांदूंक शकना हेचें उत्तर दिवचें आमकां. आयज आमच्या शिवोलच्या मार्केटान जी नुस्तेकारां आहा, जी फ्रुट्स सेल करता आमची बायलां, तांकां तुजे कडेन ह्या 20 वर्सान एक वॉशरूम दिवपाक जालो ना. जरी दिला म्हणटाय जाल्यार तो आयज बंद पडला जाल्यार तूं ऑपोजिशनान आहा, तूं कित्याक तेचेर हे करूंक ना. सगळ्या रस्त्यांची पाड पडलेली आहा, तूं ऑपोजिशन म्हणून आसलो. आयज 4.5 वर्सान खंय तरी तूं बिळांसून भायर सरला आनी आवाज काडटा. कित्याक तर इलेक्शनाचो टायम येयल्लो आसा. मात हो टायम येयल्लो आसा तुजो परत पराजय करपाचो आणि हे आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स करून दाखयतले. तशेंच आमचे हेल्थ सेंटर शिवोलचे इतलो जागो आहा की तेतून आमी हॉस्पिटल बरे भाशेन हॉस्पिटल पासून बांदूंक शकता. तो जर एक हॉस्पिटल बांदला तेंच्यांनी करोडांनी पयसो मोडला आसतलो, मात तेजें काम अजूनही चालू आसा काय कितें खबर ना. मात बंद उडयला ती बिल्डिंग. ती बंद कित्याक? जर तूं ऑपोजिशनान आहा, पोजिशनान ना जर जाल्यार तेचेरूय उत्तर काड. तशेंच आमचे शिवोले, आमच्या शिवोलकारांक एक गव्हर्मेंटाचो ग्राउंड ना जर ते आपलो स्पोर्ट्स लोकांच्या मुखार हाडून फुडें स्पोर्ट्सान बरे फुडें वयर सरोंक शकता. तशेंच आमचे जे शिवोले बस स्टॉप आहा पळय, ह्या बस स्टॉप पासून इतली वाट लागलेली आहा ह्या बस स्टॉपाची. अशें आयकलां की ते गव्हर्मेंटा हेचो कदंबाचो जागो म्हणून, मात थंयसरूय एक बस पार्किंग जाता तसो जागो ना. ब्रिज बांदलो शिवोलचो, सगळ्यो बशी एटलिस्ट तुम्ही जर थंय बस स्टॉप दवरलेले 15 मिनटां बस जर थंय रावन गेल्ली जाल्यार आयज आमच्या शिवोलच्या मार्केटाची पाड पडची नासली. तर हे सगळे माचयेर येवन आमकां फक्त 5 मिनटां दिल्लेली आहा. उलोवपाक भाशण खूब आहा, मागता की हांव हे भाशण सोंपयता म्हणून. तर वयच्या आदी इतलेंच सांगूंक सोदता की हे 2022 इलेक्शन आहा, हेतून आमचो शिवोलचो विजय निश्चित आहा आणि आमचे शिवोलकार रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा पळय ते आमकां तेंको हो दितलेच. आणि इतलेच सांगूंक सोदता सगळ्या गोंयकारांक कडून की आयज मनोज बाबान तशेंच त्याच्या वांगड्यान जे आमकां हो तेंको दिवन आपलो आवाज आमकां दिल्लो आसा
तो आम्ही जाता जाल्यार दुसऱ्या आणि आमच्या फ्रेंडांक फॅमिलीक सगळ्यांक दिवया आणि जे गोंय आमचे उरला पळय ते राखोया. थँक्यू. सारखे बाब तुझे गौरेश अगरवाडीकर. आता तुमच्या मुखार एक उजो ग्रुप जेचे नाव आता